देशाच्या प्राईम मिनिस्टराक आमची स्वतंत्रताय जे कितें फ्रीडम फायटर आमचे झुजोन आमकां देशाक दवरल्या कित्याक आमकां फ्रीडम मेवली मुक्ती मेवली ती आमकां मुक्ती परतून जाय. बंद करा तुमची दादागिरी, बंद करा तुमची हुकुमशाही, बंद करा तुमचे सगळे नाका जालेले बेजबाबदार तुमचे लोकांचेर खमान करपाचे. दर एका गोंयकाराक तशेंच दर एका भारतीय आमच्या नागरिकाक हांव विश करपाक सोदता हॅपी इंडिपेंडन्स डे. आमकां स्वतंत्रताय मेवल्ली आसा, दर एकाक सुटका आसा, पूण आमची सुटका म्हणटा पळय फ्रीडम, जे कितें आमच्या फ्रीडम फायटरान आमकां भारतीय लोकांक दिल्ले ते कोणे तरी चोरून व्हेल्ले आसा. आयज 15 ऑगस्ट, आयज म्हज्या काळीज खूब दुखल्ले आसा. ज्या टायमार हांव भायल्यान आमचो झेंडा लायतालो त्या टायमार हांव देवाक इतलेंच मागले जे आमचे भारत देश एक सुटका जाल्ली कोणा तरी पोत्तून आमकां गुलामपणान दवरले आसा. आमी म्हणटा कितें काय म्हटल्यार ते भायले लोक येवन विदेशी भारत देशांत येवन कोणे तरी आमचेर आक्रमण केले आनी आमच्या पुर्वजांक जाय ते पिडापीड दिले आनी चोरपाक सोदताले आनी आमचेर राज करताले आनी आमकां कंट्रोलान दवरताले. त्या कारणा खातीर आमच्या भारतीय दर एका फ्रीडम फायटरांनी झुजोन तांकां भारत देशांतले भायर उडयले. आनी आयज चोवपाक गेले जाल्यार कितें जाता, आयज आमकां उलोवपाक मेळना. उलयल्ल्या टायमार दर एकल्या गोंयकाराचेर आनी भारतीय लोकांचेर लाठी चार्ज जाता, दर एकल्यांचेर एफआयआर जाता, बायल्या मनशा चेडू मनशाचेर रेप जाता. आयज आमचे राखणदार म्हणटा ते कोण, आयज मिलिटरी फोर्स आख्या बॉर्डरीचेर झुजता आनी तांचे बायलांचेर रेप जाता. सांग ही कसली आनी स्वतंत्रता जावन आसा. म्हाका आमच्या इंडियेच्या प्रायम मिनिस्टरान तशेंच आमच्या दोतोर सीएमान सांग म्हाका ह्या म्हज्या प्रस्नाची जाप. तुमचेच एकले कार्यकर्ती कंगना सांगताले आमकां खंय स्वतंत्रताय मेवल्ली ना. 2012 स्वतंत्रताय मेवली, पयलीं मेळ्ळी ती भीक. आनी आतां तुमी दर एका म्हणटा हर घर तिरंगा खंय कोणाच्या नांवान, कोण झुजले, कोणे धांवडायले पुर्तुगेजाक, कोणे धांवडायले ह्या आमच्या ब्रिटिशांक, कोणे धांवडायले, तुमी धांवडायले. भीक म्हणल्यार कितें आनी आतां तुमी करता तें कितें, तुमी चेडू भुरग्यांचेर पयर तुमी भुरग्यांचेर मारला, फोडला. दर एका गोंयान भितर मडगांव मारल्या, लाठी चार्ज केल्या, पणजे लाठी चार्ज केल्या, लोकांचे एफआयआर केल्ले आसा, म्हजेर मारले. हो आख्खो हात म्हजो आख्खो सुजोन कंप्लीट प्लास्टरींग केल्लें हांवें, एफआयआर आसा म्हजेर. कित्याक लागून आमी क्रायम केल्या, आमी रेप केल्या, आमी कोणाक मर्डर केल्या. सांग म्हाका आयज गोंयां भितर कितले मर्डर जाता, देशांत भितर कितले मर्डर जाता, देशां भितर कितले रेप जाता, गोंयां भितर कितले रेप जाता. पयले ब्रिटीश आसले, पुर्तुगेज आसले, रेप जाताना लोक खंय भिताले. एक कसले वायट एक रेप सोड, एक मर्डर करपाक तेमचे 10 फावटी चिंतपाक पडटाले. पूण आयज कितें, आयज कोण पोटार सुरी घालता मारयता. आयज कोण हुंच्या चेडवाचेर रेप करता, हुंच्या चेडवाचेर मॉलेस्टेशन जाता. ही स्वतंत्रताय कसली. आमकां स्वतंत्रताय मेवल्ली ती तुमी चोरून व्हेल्या, ह्या सरकारान चोरून व्हेल्ले आसा. आमची स्वतंत्रताय आमकां परतून जाय. हांव सांगपाक सोदता ह्या गोंयच्या सीएमाक आनी त्याच भाशेन ह्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टराक आमची स्वतंत्रताय जे कितें फ्रीडम फायटर आमचे झुजोन आमकां देशाक दर एकल्याक आमकां फ्रीडम मेवली, मुक्ती मेवली ती आमकां मुक्ती परतून जाय. बंद करा तुमची दादागिरी, बंद करा तुमची हुकुमशाही, बंद करा तुमचे सगळे नाका जालेले बेजबाबदार तुमचे लोकांचेर खमान करपाचे बंद करात. आनी आमी सोसून घेवचे ना. पुरो तुमी जाय ते सतायले आमकां आनी आतां व्हडले वाड्ड्यांत तुमी सारके झेंडा उलोवपाक तुमकां रायट रे. तुमी आमचे जे कितें आमकां फ्रीडम मेळ्ळी तुमी चोरले मरे. गोंयकाराचे आनी भारतीय लोकांचे चोरले मरे तुमी. आख्खे गोंयान आमचे देश पासून विकूंक तुमी भायर काडला मरे. भायल्या व्हडले फॉरेनर लोकांक मरे ती मेलोडी चॉकलेट खावपाची आमी मेलोडी चॉकलेट तेमकां दिता आनी कित्याक दिले ना तुमी. आमचे देश आमचे गोंय आमकां जाय. देव बरें करूं.